आज आमी आसात ते कोलवा पुलीस स्टेशनार आसात आनी कोलवा पुलीस स्टेशनाची जे ज्युरिडिक्शन आसा सुरावले हांगा एक इन्सिडेंट जाल्ले कडेन आसा तो म्हणजे जाल्यार चोरयेचो. ही जी बायक चोरी एक भुरगो करून येता हे तुमकां आमी दाखयता. त्याच बरोबर आमी काही उजवाड जो आसा हो तुमची पयलींची केसीचेर घालतात की गोंयभर आतां कितलीशी चोरी ज्यो आसा ज्यो कितल्योश्यो चोरी जावपा लागले कडेन आसा आनी चोरी जातात चोरी करता आनी वयतात पूण एक्यूज म्हूण ते मेळनात. त्याच बरोबर घर चोरतात बँक फोडटात या आनी खंयची शॉप चोरतात एक्यूज मेळना. आतां बायक चोरपाच्या प्रमाणात खूब वाड जाले कडेन आसा आनी ह्यो बायक व्हरून चोरता तो मनीस येता व्हरता आनी खंयचे कडेन उडयता आनी मागीर ना जाता. म्हणटकीर हेजेर खंय तरी पुलिसांनी स्ट्रिक्ट रावपाक जाय आनी त्याच बरोबर इन्वेस्टिगेशन सारकी करपाक जाय. जर इन्वेस्टिगेशन जर सारकी जायना ते अर्दकूट जातले ते कोर्टाक सुट्टात आनी अशें करून चोरांक चान्स पडटा. म्हणटकीर आमी मागता पुलिसा कडेन की तुमी इन्वेस्टिगेशन जें आसा हें सारकें करचें. आज आमी तुमकां दाखयतात की एक जो चोर आसा हो सायकलीन येता सायकलीन वॉल्त मारता रावता आनीक थंय ती बायक तो पयलीं वॉच करून रावता आनी ती बायक घेता आनी खुज्यो काडटा. कशें करून हो टॅक्नीक यूज करता पळय ती कशी ती चावी ताका लायता आनी तो चालू करून व्हरता. हेंचे कडेन ह्यो चावी येता खंयच्यो कशी करून हे करतात हे खंय तरी हें करपाक जाय. आज त्या बायकाचो जर 1,60,000 ते 80,000 रेट आसा ती आतां तो घेवन गेले कडेन आसा. हे जे मनीस आसात ते आतां कंप्लेन करपाक कोलवा पुलीस स्टेशनार पावले कडेन आसात. तेंची कंप्लेन घेतले कितें जातलें पूण हेजेर CCTVचेर कसो तो करून चोरून बायक व्हरता ते तुमकां आमी दाखयतात आनी कोलवा पुलिसांनी हेजो सूक्ष्म बेगीच्या बेगीन रावचो कित्याक हो आनी खंय भायर न वयचे पयलीं ताका धरचो अशें म्हणून मागतात.